Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. मादयचेर पकड घट करपा खातीर कर्नाटक सरकारान वेगवेगळे तरेन चाली खेळपाक सुरवात केल्या. मादय न्हंय कर्नाटकान डायवर्ट केल्या म्हूण गोंय सरकारान सुप्रीम कोर्टांत दिल्ले फोटो व्हिडिओ पुरावे सारके न्ही ते तयार केल्यात म्हूण कर्नाटकाचो WRD मंत्री रमेश जारकीहोळीचो दावो. मादयचें उदक मलप्रभेत वचपा खातीर बांदिल्ल्या कळसा नाल्यांत आडावन घालून उदक आडायलां म्हूण खंय सुप्रीम कोर्टाक खबर आसा. गोंयचो दावो खंय कोर्ट मानून घेवपाचें ना. उत्तर कर्नाटकातले लोकांचे पिवपाचे उदकाची वेवस्था करता म्हूण BJP सरकारान उतर दिल्ले. ते प्रमाण म्हादय वॉटर डायवर्जन प्रकल्प चालीक लावन गरजेचे सगळे काम करतले म्हूण जारकीहोळी म्हणटा. केंद्रा कडेन ह्या कामाचो नेमान पाठ पुरावो करतनाच म्हादय आनी कृष्णा न्हंयांच्या उदकाचो कर्नाटकाचो वांटो बेगीन मेळचो म्हूण जारकीहोळीन केंद्रीय जल शक्ती मंत्री गजेंद्र सिंगाक चिटूय बरयला. म्हादय जावं आंध्रात वचपी कृष्णा न्हंयचें उदक. कन्नडिकां खातीर सरकार शेजारी राज्या आड कसलेय परिस्थितीक फुडो करूंक तयार आसा म्हूण जारकीहोळीन स्टेटमेंट काडला. इतले मजगतीं जल शक्ती मंत्रालयान म्हादय ट्रिब्युनलाक 20 ऑगस्ट 2021 मेरेन मुजत वाड दिल्या. ऑगस्ट 2018 ट्रिब्युनलान निमाणो निकाल दिल्या उपरांत ही तिसरी मुजत वाड. गोंय कर्नाटक आनी महाराष्ट्रा मदलो म्हादयच्या उदकाचो वाद तडीक लावंक म्हूण नोव्हेंबर 2010 ट्रिब्युनल नेमिल्ले. 2013 ट्रिब्युनलाचो वावर सुरू जाल्लो. 5 वर्सां उपरांत म्हादयच्या उदकाच्या वांट्या विशीं निकाल दितकीच गोंय आनी कर्नाटक सरकार निकाला आड सुप्रीम कोर्टांत पावले. म्हादयची केस सध्या सुप्रीम कोर्टांत उमकळ्या. बांद आनी वांटो पुरोवन पालसणां खणून म्हादयचो प्रवाह कशे तरेन कर्नाटकान उपराटो व्हेला आनी म्हादयचे मूळ फाटे कशे हाडल्यात ताचे डडडीत व्हिज्युअल पुरावे प्रुडंटान हाडल्यात. इतले आसून कर्नाटकाच्या WRD मंत्र्याचे पुराव्यांक आव्हान आनी वेल्यान उदका खातीर शेजारी राज्यां कडेन केस्तावां मारपाची भाशा. गोंय सुप्रीम कोर्ट आनी लवादा कडेन याचिका घालूंकच उरले. कर्नाटक केंद्रातले दादागिरीचेर म्हादय घेवन चल्ले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.